मुखेल ओळ दियात आनी तुमकां देवूय दितलो। नियालाक आदार दानियल प्रवादी आपूण पातकी म्हूण ओळखून घेता आनी देव दोयाल आनी काकुटसार म्हूण जाणा जावन ताचें बोगसणें मागता। बागेन लोक आमकां पेल्याक बोगसून आनी देवा लागीं आमकां ओतोसोर सुयेन भरलेलें माप फावो जातलें म्हूण सांगता। दियात आनी देव तुमकां दितलो म्हूण आयची दोनूय वाचपां दाखोळ करता। दियात हांव म्हज्या भुरग्यांक वर्साचे सुरवातेक एक मातयेचो मिलेर दिता आनी आख्खें वरस तांकां उणें करून त्या मिलेरांत घालूंक लायता आनी नातालांक ते पयशे एकठांय करून एका अनाथ भुरग्याच्या घरांत व्हरून आनी नातालां मनोवंक जेजू आमकां घेतली न्हय पूण दितली क्रिस्ती भावार्थ जावंक आपयता। ज्या मापान तुमी दितल्यात त्याच मापान देव तुमच्या उंटेन घालतलो हें आस्वासन दिता। तुमकांय देव दितलो। एका दिसा म्हज्या पुताक अभिशेक जावन घडये आनी रगत जाय पडलें। थंय अनाथ घराब्यांतल्या कांय तरणाट्यांनी ताका रगत दिलें आनी देवान ताचे उंटयेंत ओतोसोर नवें जिवीत भरलें। न्हूच फकत दुडू पूण आमचे गूण आमचो वेल पेल्याच्या सेवेक भेटोवंक जाय। प्राचीत काळ हेंच करूंक आमकां आपयता। बोगसणें मोग काकलूत देवान दिल्ली मुळयां हीच आमच्या पेल्याक दिवंक आनी उक्त्या मनान काळजान ती दुसऱ्यांक दिवंक वावरुया। म्हजो थाराव मोग बोगसणें आनी आदार सहकार दिवन कृपेचें जिवीत जिवंक वावुरतलें।